जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका तुका म्हाका जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका तुका म्हाका जेजू आपयता जेजू बुजवंदार जेजू काकुळदार जेजू बुजवंदार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू बुजयता जेजू बुजयता म्हाका तुका तुका म्हाका जेजू बुजयता जेजू बुजयता जेजू बुजयता म्हाका तुका तुका म्हाका जेजू बुजयता जेजू बुजवंदार जेजू काकुळदार जेजू बुजवंदार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू गुण करता जेजू गुण करता म्हाका तुका तुका म्हाका जेजू गुण करता जेजू गुण करता जेजू गुण करता म्हाका तुका तुका म्हाका जेजू गुण करता जेजू बुजवंदार जेजू काकुळदार जेजू बुजवंदार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो खेदाळ आमकां जेवान रुजता भूक लागन आसलेल्याक जेवान रुजताय तान लागन आसलेल्याक उदक पियेम जाताय तशेंच कोणाक देवाचे उतार रुजता कोणाक देवाचे उतार रुजता कोणाक आत्म्याची भूक लागल्या ताका मात्र देखून ही भूक काणयो तुमी आयल्यात गे म्हणलें सवाल ही ताण काणयो तुमी आयल्यात गे म्हणलें सवाल आनी त्या दाळा मात खरेंच तुमकां हें देवाचें उतार रुजता मात्र न्ही तुमी अशें घेतात आनी अशें खातात गे पयले पुटी मेळिल्ल्या बरी पयले पुटी तुमी केल्ल्या बरी देखून ती रूच काणयोन आमी जसो शेवया आनी तें खाण जावन आसा तुज्या आनी म्हज्या आत्म्याचें खाण जितलें आमी भुखे उणू ताणें येवन तें खाता तितली सकत जिवीत आमी जोडटा तें जिवीत जोडूंक आमी सुकल्या त्या देवालाच्या भोगसाने मागया आमी जोडूंक ना देखून आमकां पळोवन हेरांक कितें मेळोंक ना देखून एकामेकाच्या भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वशक्तिमान देवा तुमकां बाबा भयणीनो तुजो गुन्या उसरून सांगता मनान चिंतून कोणाक उसर वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती बदकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच अंकवार मोडये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस प्राण देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना सर पददा देव आमची काकळत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससनच्या जिविताक पावो सोमिया काकूत सोमिया काकूत प्रेस्ता काकूत प्रेस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत महिमा देवा वो सर्गे
आणि शांतीच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वदेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता पापाच्या यज्ञा स्वस्त सोनिया देवा देवाचे शेळी तो संसाराचे पाकाताय आमची काकृत तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागे मानून घे इत्याद पवित्र सांगाते देवाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एक स्तोवे एक ईश्वर एक परमेश्वर प्रार्थूया. सर्गींच्या भोव मोगळा बापा तुझ्या उतरांत असा सत नीत आणि जिवीत तें सुतार तूं आमकां दिवन आज तुज्या पुता जेजू थंय बरोवन तुज्या मापान जिवीत जोड दिताय आनी की सडीत मापान तें जिवीत जोडूंक आनी आमी जोडिल्लें तें हेरां समें वांटून घेवचें बरें मन तूं आमकां दी हे मागणें आमी करता तें आज तुज्या पुता जेजूचे नवी. Isaiah chapter 55 verse 1 to 3. Isaiah अवस्वर 50 वोल्ड 1-3. कुरपेच्या जिवितांत भाग घेवंक आपोवणे तुमी ताण लागलेले न्हू उत्कशी येया तुमचे कडेन दुडू ना तरी येया दुडू नासता विकतें घेया आनी खाया येया फारीक करिनासता दाका सोरो आनी दूद विकतें घेया पोशण दिनात त्या वस्तूचेर तुमी दुडू कित्याक खर्चितात तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंचेर तुमी जोड कित्याक होगडायतात सत्रायेन म्हजें आयका आनी बरें खाणं तुमकां मेळटलें आनी पक्वानां खावन तुमी दादोशी जातल्यात कान दिवन आयका आनी म्हजेशी येया आयका आनी तुमी जियेतल्यात हांवें दाविदाक बसयल्ल्या आशिर्वादा प्रमाणे हांव तुमचे कडेन एक सासणीक करार करतलो देवाचें उतर हें देवाचे जशे नितळुका जरी एक मेरो आशेतात जशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलाले जशे नितळुका जरी एक मेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलाले जशे नितळुका जरी एक मेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलाले जशे नितळुका जरी एक मेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलाले बुक मोजी तांबय तान मोजी बागय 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 तुझ्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय तुझ्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय जशे नितळुका जरी एक मेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलाले जशे नितळुका जरी एक मेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलाले दुख मुझे पयस कर वाईट मुझे नाश कर दुख मुझे पयस कर वाईट मुझे नाश कर दुख मुझे पयस कर
वाईट मोजे नाश कर दुःख मोजे पयस कर वाईट मोजे नाश कर तुझ्या त्या कृपेत म्हाका सुफळ कर तुझ्या त्या कृपेत म्हाका सुफळ कर जशे नितळुता जरी एक मेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलालेता जशे नितळुता जरी एक मेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलालेता काय मुझे गुण कर कत मुझी पयस कर काय मोजे गोड कर कद मोजे पयस कर काय मुझे गुण कर कत मुझी पयस कर काय मोजे गोड कर कद मोजे पयस कर तुझ्या त्या सक्ते म्हाका तू घट कर तुझ्या त्या सक्ते म्हाका तू घट कर तशे नितळुता जरी एक मेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलालेता जशे नितळुता जरी एक मेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलालेता रोमांकारांक पत्र अवसर 8 35 उपरांत 37 तावन 39 पर्यंत तर तांकां गुन्यांवकार करूंक कोणाक तांकां क्रिस्त जेजू मेलो जिवन जाला देवाच्या उजव्याक बसला आनी आमचे पासत विनंती करता अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळी करतलो कश्ट वा अडचणी दगदवणी खाणा जेवणांचो वा नेसनांचो तात्वार आपाय वा तलवार जाल्यारी ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिफत आमी संपूर्ण जैत जोडटा कित्याक इतलें हांव खंडीत जाणा मरण जावं जिवीत जावं देवदूत जावं सायंबावर्त्यो सक्त्यो वा पदव्यो जावं आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं अंतरळ जावं पातळ जावं कोणीय जावं कितेंय जावं जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या थंय आमकां मेळ्ळेल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळीं करूंक शकचें ना देवाचें उतार हें जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्रत्या सोम्या तुसा सर्गी बापासो आयलाय दाखो तू मोगतासो सोम्या तुसा जिवीत दिवसो सर्वांक स्पिरिता परसो जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्रत्या सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवय आसो सामातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मातेवाचो शुभ वर्तमान अवसर 14 आणि वळ 13 तावन 21 पर्यंत Matthew's Gospel chapter 14 and verses 13 to 21 जेजू 5000 लोकांक जेवण दिता ही खबर आयकतच जेजू थंयसर भायर सरलो आनी एक दोनीर बसून एक वरे विंगड सुवातेक गेलो पूण ती खबर मेळटसर लोक शहरांत पांय वाटेन हारी हारीनी ताची पाट धरून गेलो अशें तो दोनी वयलो सकला देंवताना तें एकठांय जाल्लो व्हड लोकां जमो देखतस ताचें काळीज कळवळ्ळें आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली सांज जावन येताना ताचे शिस्ताचे सशीण म्हणाले ही एक एकसुरी सुवात आनी वेळी उतरलो लोकांक धण सोडू हळल्यांनी वचून जेवंक खावंक कांय मेळटा जाल्यार ती मोलाक घेवन दी पूण जेजून तांकां जाप दिली तांणी वेची गरज ना तुमीच तांकां कांय पुणी खावंक दिया
ते ताचे लागीं म्हणाले आमच्या लागीं हांगा कांयच ना, आसात म्हळ्यार फकत 5 उंडे आनी 2 माश्टल्यो. जेजू तांकां म्हणालो ते म्हाका हांगा हाण दिया. लोकांक तनार बसूंक ताणें ताकीद दिली. उपरांत ताणें ते 5 उंडे आनी 2 माश्टल्यो हातीन घेतल्यो, सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिली आनी उंडे मोडून शिसांक दिले. शिसांनी लोकांक वांटले. समेस्त जेवन ददोशी जाले. उरलेल्या कुडक्यांनी 12 दालीं भन काडलीं. स्त्रियो आनी भुरगीं सोडल्यार जेवलेले दादले मनीस 5000 जातीत. देवाचें उतर ही वांगडी तुका क्रिस्ता. स्त्रियो आनी भुरगीं सोडल्यार दादले मनीसच 5000 जातीत. खंयसर जेवण आसा थंयसर लोक उणोंगिसड. तुमच्या कार्यक्रमांनी, फेस्तां परबेंत या तुमच्या दाबाजांत, तुमच्या जुबल्याच्या आचारांत तुमी जायत्यांक आपोवणें दितात. ते मात्र न्ही आपोवण्या नातुल्ले लोक मातशा मावर येता. हय मू आयल्या सगळ्यांक तुमी कितें दितात? कसलें जेवण? कुडीच्या खाणा खातीर लोक कितें आश येता पळया, कितले पयस जाल्यार येता. मात्र न्ही ह्या दिसांनी जायतो लोक हांवें खुद्द आयकलां सांगतना, फादर तुमी एक पटी ते बेंगळूर वसाचे, थंय एक हॉटेल आसा, त्या हॉटेलान तुमी जेवीचे, कितलें बरें जेवण मेळटा म्हणून सांगलेलें आसात. हांव वचोंक ना. हाज्या पयलीं तुमकां सांगूंक ना. पाप बासांत आयस्क्रीम खावच्या खातीर एकलो अमेरिकांत वचून मँगलोर येवन आयस्क्रीम खावन गेला म्हणून. ह्या पोटाच्या खाणा खातीर भाव भयणीनो आमकां वचूंक वेळी आसा, करसूंक दोडूय आसा. पूण ते खाण केदोळ पर्यंत जायत्या वर्सां तावन हांवें सांगून आयलां हांव. टेस्ट तोंडांत, पेस्ट पोटांत आनी वेस्ट पोंडांत आनी खंय. पूण हें खाण हाजो टेस्ट तोंडांत मात्र गी. कुडीच्या हर एका विस्व्यांत ताजो स्वाद कितें, ताजो परमळ कितें, ताजी रूच कितें. देखून हांवें तें घडलां तेका तर साकोन पळय तूं, आयकोन पळय तूं, कितली मदर ते बरे कबार, कोटसांताचे ते कितले रुचीक, मेळची ना केदेंस खंयच्याय जाग्यार. साकोन पळय तूं, आयकोन पळय तूं, कितली मधुर ती बरी कबार, गोडसांताची ती कितली रुचीक, मेळची ना केदेंस खंयच्याय जाग्यार. हांवें कंतार घडलां, पूण ताच्या पयलें दावीद रायन ताच्या किर्तनान सांगलां गिना. किर्तन 34 आनी वळ 8 कितें सांगता? Psalm 34 verse 8. साका आनी पळया, साका आनी मागीर उपरांत पळया, सर्वेस्पर कितलो बरो, ओ सर्वेस्पर कितलो बरो म्हणून. ताका शरण येतात ती सुभागी, साकोन ताका पळोवन तो बरो म्हूण समजून ताच्या शरण येतात ती सुभागी. सुभागी. तुमी सुभागी. तुमी साकलां, तुमी देखलां, तुमी पळयलां, देखून ताच्या शरणांत तुमी आयल्यात, देखून तुमी आमी भागिनी सुभागी. आतां अशें सांगलें म्हणून आज ताकेर करनाकात आनी येवचें रावय नाकात. आमी हांगा आयिल्ल्या दीस आमी सुभागी, येनातल्या दीस निर्भागी. देखून सदांच सुभागी आसच्या खातीर आमी कितें करीचें? ह्या खाणा खातीर धांवून येया रे, वेगीस येया रे, जेजूक मेळूंक वेगीस येया, धांवून येया रे, वेगीस येया, जेजूक मेळूंक वेगीस येया. गळाय नाका, गळाय नाका, जेजूक मेळूंक गळाय नाका, गळाय नाका, गळाय नाका, जेजूक मेळूंक गळाय नाका. देखून तो जुवांच्या वांजेलांत 7 वळो 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 जेजू बोब मारता.
जेजू उलो दिता आनी ते पेस्ताच्या परबेच्या निमाणे दिसा बोधा बाजूच्या दिसा ऐका तुका आनी म्हाका आमकां हें सत कळीत जालां पूण संवसारी मनशाक तें आनीकी कळीत जावंक ना देखून जेजू परत्यान उलो दिता जॉन 7:37-38 परबेच्या निमाण्या परबेच्या संवसारी परबो आसात वय मू पेस्तां आसात वय मू गम्मत्यो आसात वय की न्ही दाबाजो आसा वय मू त्या परबेच्या निमाण्या आणि चड दाबाज्याच्या आनी सोड दाबाजेच्या दिसा जेसू उबो रावन व्हडल्या तळ्यान म्हणालो जेजू सकडा म्हाका उबो रावला आनी बोबमान सांगता कोणी तान येला जाल्यार पेस्ता दिसा कोणी तान येतात गी भूक येतात गी खंयसर दाबाजो आसा थंयसर खावंक पिवंक कांय उणें आसा गी सांगा त्या जंतर मंतरांत हजारांनी हजार लोक थंय आमचे युवजन कुडसाले तांकां कशें खावंक पिवंक कांय उणें नातलें हारी हारीनी आनी काल्यान गाडयांनी भरून भरून हाडलेला मात्र न्ही त्या झोमेटोक आनी स्विगीक ऑर्डर खंयच्या कोणे कोणे ऑर्डर दिवन तांकां जाय तितलें खावयलां कुडीचें खाण खंयसर उणें ना भाव भयणीन पण हांगा जेजू म्हणटा कोणी तान येला कसली तान तो म्हजे सरशी येवं. कोणी भुकेला कसली भूक खावन जेवन पियोवन गमत मान तू आनी की तान येलाय मोगाक तू आनी की भुकेलाय शांती समाधानाक तू आनी की तान येलाय भुकेलाय त्या जिविताक जेजू म्हणटा ती तान घेवन ती भूक घेवन म्हजे सरशी येया आणि पियेवं. कोणा सरशीं गेल्यार ती तान बघता देखून आमी म्हणटा बूक म्हजी तांबय तान म्हजी बागय बूक म्हजी तांबय तान म्हजी बागय तुज्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय तुज्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय ही भूक खाण घेवन ही ताण घेवन ताजे सशी येताय तर संवसारांत मोग मेळना नाका कोणाचो मोग जे सशी पळय कितलो मोग तुका मेळटा असलो मोग आजून पर्या कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग तुका कोणी दिल्लो ना असलो मोग आजून पर्या कोणी केल्लो ना जेजू बरे मोग म्हाका ह्या मोगाचो अनुभव जाल्ल्या घडयेत हांव तुमकां उक्त्यान सांगता संवसाराच्या खंयच्याच कोणाचोच म्हाका मोगाचो म्हाका मोगाची ताणी ना बुकी ना हो म्हजो मोग करिना तो म्हजो मोग करिना हो म्हाका लायक करिना तो म्हाका लायक करिना कित्याक ह्या मोगा प्रासवर्तो मोग दुसरो मोग ह्या संवसारांत क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटापसो विसरूंक कोणा जाय तो मीत मिनातलो क्रिस्ताचो मोग कावणें तावोन कोर्सा पर्यंत मोग ताणें केल्लो मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिल्लो क्रिस्ताचो मोग मात्र न्ही ह्या संवसारांत जीवन आसच्या तुका संवसारांत शांती ना समाधान ना संतोष ना उल्हास ना तर जेजू कितें म्हणटा कश्ट येतले न्ही या वजन वयतलें न्ही या दितलो विशेव दितलो शांती दितलो समाधान सांगून येता न्ही संवसारांत तुमकां कश्ट आसतलेच पूण म्हणजे तें तुमकां समाधान शांती दिता जेजू देव दिता शांती तुका जेजू देता शांती तुका पवित्र आत्मो शांती देता शांती तुका मेळटा देव देता शांती तुका जेजू देता शांती तुका पवित्र आत्मो शांती देता शांती तुका मेळटा हे सत भाव भयणीन देखून तूं जेजू उलो दिता कितें उलो दिता कोणी तान येला तान येला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं तो म्हजे सरशी येवं आणि पियेवं. मोगाक तान येलाय ये जेजू सरशी शांती समाधानाक तूं बुकेलाय ये जेजू सरशी जनवाय तुका जाय ये जेजू सरशी खुरपा तुका जाय ये जेजू सरशी काकळो तुका जाय ये जेजू सरशी बोळ भलायकी तुका जाय ये जेजू सरशी न्ही आनी कोणा सरशी देखून सत भाव भयणीनो आतां तो कित्याक सांगता आयका आतां मुखार पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा पवित्र पुस्तकान बरयलां तेंच सांगता सत कितें सांगता जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताका सत मानून ताजे सरशी ये ताच्या काळसातावन वाळत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. ताका सत मानल्यार मात्रें तुका मेळटा कोणी सांगलें
या शिकोनदारांनी सांगलें पळया वचून पळया ना पोरेक बरी साक्ष दिल्ली न्ही गे भावान ताच्या शिकोवणेंत तुका तूं ये म्हणजे सांग मागण्याक ये बस हांव तुका मागीर मसाला डोसा काडून घेवन दिता म्हणल्यार काय इल्लो पळय एकलो मसाला डोसा खावंक जाल्यार येता म्हणून येवन बशिल्लो पळय बसून जेजू काय केल्ल्या उपरांत जेजून वारयलां रगत मेला खुर्सार आपणाच्या पथका खातीर समजल्या उपरांत तुजो मसाला डोसे तुजे तुप्पा डोसे कित्याक कसली तान ताका जेजू ती बागली कसली बुकताची तांबली आत्म्याची देखून आमकां हांगा भितर आशिल्ल्यांक आमकां भायर कितें आसा तें आज जेवणाक कितें आसा म्हणलें खंत आसा वेज ऑर नॉन वेज कांय नातलें रे पेज आनी चटणी खंडीत आसा म्हणून आमकां कळीत आसा पूण ताची आमकां फिकीर आसा सांगा पूण हें काण उणें जाल्यार हांगा आमी कितले फावटी जेवता भितर थंय कितले फावटी 3 फावटी कितलो वेळ जेवता आमी हांगा 1.25 वर आनी 1.5 वर थंय कितलो वेळ आमी जेवता 10 मिनटां पळया न्ही केदें व्हडलें जेवण हर एका शुक्रार केदें व्हडलें जेवण आमी हांगा जेवता ह्या जेवणांत आमी भागीदार जाता कितले भागी आमी सुभागी पळया न्ही आपणा सत मानतेल्या घेवसो आसल्या पवित्र आत्म्या विशय ही बूक तांबाजे ही तान बागाजे जाल्यार येवन बसून आयकून गेल्या जायना घेवंक आसच्या पवित्र आत्म्या विशयात पवित्र आत्मा तुजें तें आयल्यार तुवें घेतल्यार तुवें आपणायल्यार मात ही बूक थांबता आनी ही तान बागता नाजाल्यार तुमकां ही तान आसना ही बुकी तुमकां आसना सत मानतेले आनी घेवंक आसच्या पवित्र आत्म्या विशय पवित्र आत्म्या विशयांत जेजून अशें म्हळें तिका पवित्र आत्मा तुका मेळ्ळ्यार वडोद तुवें सांगलें न्ही जशें नितळ उदका झरीक एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सौम्य हांव लालयता तो पवित्र आत्मा तुजें तें आसा पळय तो देवाच्या मोगाक आशेता लालयता कळीस म्हजें तानेला तुका मन म्हजें आशेला तुका काळीज म्हजें तानेला तुका मन म्हजें आशेला तुका ये तूं धनिया ये तूं सौम्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखाक ये तूं धनिया ये तूं सौम्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखाक खरेंच तुजें तें आसलो तो पवित्र आत्मा त्या दैवीक मोगाक आशेता लालयता तानेता देखून घेवंक आसच्या पवित्र आत्म्या विशयांचेर उलयलो देवाचें उतर आयकल्यार मात पावना आयकोन जानवाय जोडल्यार मात पावना आयकोन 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 तें स्विकार करून सत मानून ताका सत मानतेल्याक ताणें कितें बसयलां ताजो मोग करतेल्याक ताणें कितें बसयलां ताजे उपादेश पाळटेल्याक ताणें कितें बसयलां जुवान सुवांजेला वचो 14:15 जॉन 14:15 तुमी म्हजो मोग करतात ताजो मोग करीचे ताका सत मानचे जाल्यार ताजो मोग करीचे म्हजे उपादेश मात पाळटल्यार न्ही ताका सत मानचे म्हळ्यार ताजे उतार आमी पाळीचे तवळ हांव बापा लागीं तवळ मागतलों तो मागतलो बापा लागीं तो तुमकां एक मजतदार थंय दितलो. दाळा बापा लागीं मागोन तो तुका आनी म्हाका आमकां मजतदार म्हणजे पाराक्लेत पवित्र आत्मा एडवोकेट तुका आनी म्हाका आमकां दितलो आनी तो आयल्या उपरांत तुवें खरेंच ताका जोडलाय तर तुका संवसाराची खंयची बूक खंयची आशा ना भाव भयण उडयले भावान आशे विशयान सांगलें म्हणून वस्तूंची आशा जावं दी ह्या पेल्याची आशा जावं दी ह्या दादल्याची आशा ह्या स्त्रीची आशा जावं दी पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार सांग पावला तें आसली ती आशा तुका उपजाता फिलिपिकारां पयल्या पत्रांत 1:20 कितें ती आयका फिलिपियन चॅप्टर 1:20 ती आशा तुका उपजाता कसली ती आशा हिस्स म्हजी कतकती आशा खतखती आशा खाली आशा न्ही खतखती आशा खतखती म्हळ्यार गुताम तुमकां दूद खतखत्ता वय मग उदक खतखत्ता वय की न्ही खतखता म्हळ्यार गुताम न्ही उमाळो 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 खतखतची आशा आनी म्हजो बरवसो मात्र आशा मात्र न्ही म्हजो बरवसो हांव कित्यात लजेक पडचो ना ही आशा दवर हांव जियेता तर हांव खंयच्या कसले लज्जेक पडचो ना बघा जशें आदीं तशें आतां हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ती वांसूं पळय व्हरूं ताजी नदर कुडीचेर की ही कूड आसो या वसो क्रिस्ताक महिमा जातली पळया न्ही कशें म्हणटा पळया ही आशा ताका आसतना ही कूड आसो या वसो क्रिस्ताक महिमा क्रिस्ताक जातली. महिमा जातली ही पातयेनी म्हाका सदांच आसा सदांच आसा
हे पवित्र आत्मा तुका हाच्या पयलीं जायतें तुमी आयकलां पवित्र आत्म्या विशयान हर रितीरेंत आमी आनी चड आनी चड पवित्र आत्म्याच्या कामा विशयान पवित्र आत्म्याच्या कृपे विशयान पवित्र आत्म्याच्या सक्ते विशयान पवित्र आत्म्याच्या जन्मा विशयान पवित्र आत्म्याच्या देण्या विशयान पवित्र आत्म्याच्या फळा विशयान हें आयकल्या उपरांत आमची एक हें आसा कशें तुमी पळय आशेता तुमची भुरगीं 10वी जाल्यार पावना PUC जाल्यार पावना म्हणजे कॉलेज जाल्यार पावना म्हणजे कितें M.Com जायचें या MA जायचें पोस्ट ग्रॅज्युएशन जायचें खुशी आमची आशा सडटा पळया पण हांगा आसतना इतलेंत पुरो आमकां वडील सांगलें न्ही गे भावान मागता वय मागता बोळना म्हणून बोळना कित्याक आमचो भावार तेंच शेळेला आमचें जाणून तेंच स्टेटस को म्हणटा आमी तेंच आसा आसल्या कडेन आसा देखून सदांय न्ही देवाचें उतर चड आनी चड तूं आयकोन तें स्विकार करून सत मानून तें पाळटना ह्या पवित्र आत्म्याची खामां तुजे थंय दिसून येयची पवित्र आत्म्याची सकत तुजे थंय दिसून येयची पवित्र आत्म्याची बोळ तुजे थंय दिसून येयची देखून आज तें सडटाना तुजी बुकी सडटा तुजी थानी सडटा तुजी आशाय वाडटा कसली आशा वडलो सांगला न्ही गे किर्तन 27 आनी 4 येता तुज्या मंदिरांत सोम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या येता तुज्या मंदिरांत सोम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता आतां वास सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता तेंच हांव त्रेकता तेंच म्हाका जाय रायतो सिंहासन आसा रावळेर आसा आनी इस्रायल पर्ज आसा आनी सर पर्ज ताज्या हाताखाल आसा पदवेखाल आसा वैभव आसा आनी वो कितें म्हणटा सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूं सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक जाय की ताका न्ही ताज्या रावळेरांत आमकां केन्ना ही आशा उपजाल्या आमकां केन्ना ही आशा उपजाल्या आमचें घर सोडया आमच्या रावळ्यार सोडया सरस्वतीच्या घरांत आमी रावया सिमिया बरी ह्या 84 वर्सांच्या अन्ना बरी आज आमकां आमचें सुरक्षीत आमी आमच्या घरा आसा म्हूण चिंता आमी आमच्या घरा आसल्यार आमी सुरक्षीत म्हूण चिंता खंय आसल्यार आमी सुरक्षीत सरस्वतीच्या घरांत रावोंक हांव आशेता सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक मात न्ही घरांत रावून न्हिदोंक न्ही घरांत येवन हांगा तकली सकला घाल न्हिदोंक न्ही ताजी स्तुती जातना ताजी सोबाय पळोवंक ताजी उतार परगट जातना ताजी सोबाय पळोवंक एक साक्ष आयकतना ताजी सोबाय पळोवंक आनी कोणी हांगा तर ताका सत मानून मागतना ताजी सोबाय पळोवंक आत्मीक सोबाय कोणी गायन करता जाल्यार ती आत्मीक सोबाय आमी पळयचे आतां आमी मिसाच्या पयलें म्हळ्यार देवाचें उतार आमी इल्लें उलयतना भाव रोशन म्हणालो आतां ही सोशल मिडिया वरी पाड जाता न्ही फादर त्या सोशल मिडियांत आमी देवाचें उतार घालचें सारकेंगी म्हणटना हांवें सांगलें सोशल मिडिया पयलें सरकार आसलें हे सोशल मिडिया ह्या लुसिफर म्हळ्यार हातांत ताज्या हातांत आसलें पुरे वाजरांत कोणाच्या हातांत आसली सरकार स्तुती करूंक आन्यासो कोर सर वाजंत्रां कोणाच्या हातांत आसली मधुर ताळे कोणाक दिल्ले कित्याक दिल्ले सरस्वती स्तुती करून ताका पूण ताका सोकला घाल्ल्या उपरांत 300 हातांत तो ताज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वापरता देखून आतां आमी कावंटर अटॅक करूंक आसा त्याच वाजंत्रा मुखार त्याच गितां मुखार त्याच गायना मुखार त्याच संगिता मुखार ताका आमी कावंटर करूंक आसा आनी ताज्या मुखार आमी कोणाची स्तुती करूंक आसा स्तुती करा तुमी स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा तुमी स्तुती करा सोम्या जेजूची स्तुती करा ताची स्तुती करा पवित्र आत्म्याची आतां आमी सकट ताजी बापा पुता पवित्र आत्म्या स्तुती करतना वो रावताय नाचताय दोळे सोडटाय पानंदे पिड्चो देखून आसा वादनां कळीत ना सैतानाच्या हातांत हे 2 हातेरां आसात म्हणून जायते पिड्यान तुमकां सांगलां संगीत आनी फॅशन
तेंत संवसारी लोक फॅशन करता आसतना आमी वडोल भावान बऱ्यांकन सांगलें हांगासर मानसू घेवन आमी सोम्या मुखार आसतना फॅशन केल्ल्यांक हांगा लज बघता. तो तर तरता फॅशन केल्ल्यांक वो जागो म्हजो आमकां न्ही, हांगा फॅशन करून येवन अर्दें करून न्हेसून येवचें न्ही. सकट लोक आमकां हल्क करता तांकां कळटस. त्या उपरांत ती पांय दवरता ते तो सैतान कितें करता हांगा तांकां पळया न्ही. देखून आज तुज्या आनी म्हज्या आमच्या हातांत ती हात्यारां दिल्यांत देवान. देखून तो पवित्रत्म तुजें थंय आसतना तसो पवित्रत्म तुका ताका महिमा दिवंक लायता. जेन्ना पवित्रत्म मरी थंय आयलो कितें जालें? मरी ओगेत बसली न्ही, सायलंट जाली. वय मू कितें जाली? म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता, म्हजो आत्म संतोसाना. म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता, म्हजो आत्म संतोसाना. देखून ताका सत मानतल्यांनी घेवंक आसच्या आत्म्या विशयान पवित्र आत्म्या विशयान जेजू उलयलो. ताका सत मानतल्या कोणें न्ही. ताका सत मान जाल्यार हाच्या पयल्या वाचपांत ताणें आमकां आपोवणें दिला, उलो दिला. इसायाच्या बुकांत अवसर 55 वळी 1-3 आयझाया चॅप्टर 55 वर्स 1-3 वयर कितें बरयलां? कुरपेच्या जिवितान भाग घेवंक आपोवणें. आतां कुरपा खंय जावन वाळटा ना मान मरे एक कुरपेन भरले. ती कुरपेन केदाळ भरली? पवित्रत्म. कुरपा म्हळ्यार ग्रेस, म्हळ्यार पवित्रत्म. पवित्रत्म तुजें तें पवित्रत्म आसा जाल्यार तूं कुरपेन भरलाय म्हणयत. आतां पवित्रत्म ना तूं कुरपेन भरोंक नाय. अहंकारान भरलाय, गर्वान भरलाय, रागान, हग्यान, द्वेशान भरलाय. पूण पवित्रत्म तुजें तें आसा जाल्यार तो जेजू आत्म्यार तुजें तें आयल्या वेळार सत तुजें तें कुरपा तुजें तें. वय जुवान वांजेला वचोळ 1:14 धर्म कितें म्हणटा तें सतान बरयल्लो आनी कुरपेन बरयल्लो म्हणटा. ऐका, शब्द मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो. कुरपेन आणि सतान भरलेली. कुरपेन बरयल्लो, सतान बरयल्लो. कोण? तो जेजू. वय मू तसो पवित्र आत्म्या रुपार तुजें तें आयल्या वेळार तूं कितें जाताय? तुवें कुरपेन भरताय, तुवें सतान भरताय. देखून 17वी वळ कितें करता? तूं कुरपेन भरलाय, सतान भरलाय, मोयजेक तूं मुखार दवरिना. कोणाक तूं मुखार दवरताय? का धर्मशास्त्र मोयचे मारिफात धर्मशास्त्र मुखार दवरिना. आमी तुमच्या मुखार कायदे मुखार दवरची गरजच ना भाव भयणी. हें सक्कड नियमशास्त्र कोणा तें पूर्ण जालां? संपूर्ण जालां कोणा तें? कालच्या दिसा बरी आनी बरी शिकोवन दिली बाबा विक्रमान. ताजें तें सक्कड वयस जालां म्हणून. चोर भासांनी जेजू थंय वयस जाल्यात. देखून आतां तुमकां चड आनी चड आमी जेजूक मुखार दवरून आमी उलयता न्ही. उपादेश न्ही, कायदे न्ही, कानुना न्ही, रिती रेग्र्यो तें पळय तें दळा. कालच्या शिकोवण्यान ती काल हाज्या हांगा प्रेझेंट वर्शीप कंडक्ट करतना बाबांनी हांगा बरें करून सांगलें. आदां न्ही एक कायदो दिल्लो वय मू. ताज्या उपरांत मैजे म्हूण आसा कायदे नातले कानुनांत वय मू सगळें पातकांत पडलें वय गिनी. परतो मैजे मुखांत कितें दिलें? प्रवादे मुखार कायदे कानून आनी देवान ताची रीत नीत आनी परत दायले वय मू. तें कांय उपयोग पडोन मागीर निमाणें कोणाक धाडलो? ताका सत म्हणटल्यांनी जिवीत जोडचे खातीर. देखून आज तूं त्या धर्मशास्त्रा मुखार दवरताय की हांगा कितें बरयलां? धर्मशास्त्र मैजे मारिपात आयिल्लें, पूण कुरपा आनी सत कुरपा आनी सत जेजू मारिपात आयला. देखून जेजूक तूं मुखार दवरताय. जेजूक तुजें थंय येवन तूं बिडार करून तूं कास्तू ताका दिताय तर तुजें थंय कुरपा, तुजें थंय सत. देखून ताका सत म्हणटाल्या आनी घेवंक आसच्या आत्म्या विशयांत. देखून तांकां आपोवणें दिलां कुरपेच्या जिविताक आपोवणें. कितें बरलां? कुरपेच्या जिवितान भाग घेवंक आपोवणें. ह्या जिवितान भाग घेवंक न्ही. हांगा रितीरेन भाग घेवंक साबारपुटी आमच्या मतीन जाता. हांव शुक्राच्या रितीर गेली, सोनवारच्या रितीर गेली, हांव पुनारूर गेली, हांव फादरजीच्या मागण्याक गेले. सोडा न्ही तें पळय. आनी म्हणी सांगा हांवें कुरपेच्या जिवितांत भाग घेतलो, हांवें सताच्या जिवितांत भाग घेतलो, हांवें मोगाच्या जिवितांत भाग घेतलो, हांवें उजवाडाच्या जिवितांत भाग घेतलो, हांवें सर्गीच्या राजाच्या त्या जिवितांत भाग घेतलो. म्हणल्यार कितें म्हणटात ती खुशी, तो संतोष, तो उल्हास तुका म्हाका आमकां आसाची. आपोवणें दिला मात्र न्ही. तुमी ताण लागलेले न्हू. कोणी आयल्यार तांकां जायना. ताण नासतना उदक पिवप देखून मिसाच्या सुरवेर सांगलें हांवें. कोणा ताण लागून तांकां तुमी उदक दिलें उदक पियेतात ते. इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, यू कॅन टेक द हॉर्स टू द वॉटर बट यू कॅनॉट मेक इट
ड्रिंक म्हणून. तूं एका गोड्याक उदका सरशी वरी येत पूण त्या गोड्याक तुवें उदक पियेशें करूंक तुजे वरी जायना. केदाळ पियेता तो तान लागल्यार मात. देखून हांगाय तुमी येताना तुमकां तान लागोंक नाल्यार तुमी येवनी कांय फ्रेज जेन्ना. तुमकां खरी भूक लागोंक ना जाल्यार आत्म्याची भूक आत्म्याची तान तुमकां लागोंक ना जाल्यार तुमी हांगा येवन उठोवन बसून गेल्यार कांय फायदो ना. तान लागलेल्या न्हू उदकाशी येया. तान लागल्यार मात्र ह्या उदका सरशी येया. तुमचे कडेन दुडू ना तरी येया. तुमकां खरेंच तान लागला जाल्यार दुडू पळय नाकात. पॉकेटीन पयशे आसात या ना पळय नाकात. दुडू नासल्यार तान घेवन येया. दुडू नासता विकतें घेया दुडू दिनासतना तुमी धर्माक विकतें घेया आनी खाया. कितलें जाय तितलें खाया. येया फारीक करिनासता दाका सरो पळय आनी ह्या खाणाक तुमी हें रीण न्ही. हें कितें म्हणटात धर्माक पुष्कळ म्हणटात गी. अशें दिता गी येया खाया दादोशी जाया. पूण खायचें जाल्यार भूक लागायची. पियेचें जाल्यार तान ते जाळ मात आमकां केल्ल्या बरी जाता. आज खरेंच हांवें बऱ्यांतलें बरें खाण केलें. आज खरेंच म्हजी तान भागयली म्हणलें तुमकां बगता. आनी एका जाग्यार तुमकां कळीत आसा पयशे दिवंक आहात की सांगा. कोणाक दिवंक आसतना बगताले दिनाकात. उरलें पळय आमी मोलाक दिवं पयशे दिवंक घेवचे वय मू. कुडीचें कान ऑप्शन मेळटा गे. पयशे दिवचे पडटा हें खाण. देखून आमी म्हणटा सोम्या भुखेन आमिया तुजें खाण दिया उंडो सर्गीस देस आमकां आयज. सोम्या भुखेन आमिया तुजें खाण दिया आमकां उंडो सर्गीस देस आमकां आयज. आनी हें खाण केल्ल्या उपरांत ही थान बगयल्ल्या उपरांत जेसशी येवन तांकां संवसारी खाणाची कांयच पिकेर आसची ना. आमी वचता किर्तन 4:7 म्हणटा न्ही. दानी आनी दाका सोरो आसल्या त्या जेवणा प्रास चड कितें म्हाका दादोशी करता. एक किर्तन 4:7 दानी आनी दाका सोरो भरपूर आसता. दानी आसा दाका सोरो आसा भरपूर आसा. हेरांक जाता त्या संतोषा आनी दैत्यांक तांचो संतोष जाता त्या संतोषा प्रास अदीक संतोष. अदीक संतोष तुवें म्हज्या काळजांत भरला. तुवें म्हज्या काळजांत तुज्या उतरां मुखांत घालाय. खंयच्याच चड संतोष जेवणांत गी. ह्या जेवणांत ह्या जेवणांत सोम्याच्या जेवणांत आमकां चड संतोष न्ही. धानी आनी दाका सोरो आसल्या वेळार देखून हांगा येया येया फारीक करिनासतना घेया. पोषण दिनान त्या वस्तूंचेर तुमचो दुडू कित्याक करसितात. न्ही जाय की आमी चिंता ते खाण आमकां पोशण दिता म्हणून. आज न्ही जाय की त्या खाणा वरवीं आमच्या कुडींत कितें जालां. हाज्या पयलें सांगलां न्ही गे आमचे केस सिल्वर जाल्यात. कितें म्हणला सिल्वर म्हळ्यार रुपेन जाला. आनी कितें आमचे दांत गोल्डन जाल्यात बंगार जाल्यात खाणा वरवीं वय मू. चड आनी चड चॉकलेटां केल्ल्या वरवीं मात्र न्ही आमच्या रक्तांत साखरीचो हांडोत दवरला. मात्र न्ही आमच्या पोटांत गॅसाचो हांडोत हाडून फिक्स केला. मात्र न्ही आनी कितें आमच्या किडनींत बऱ्यो बरे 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 फातर हाडून जमा केल्यात. समजता तुमकां. खंय तावन आयलां खंय तावन आयलां. पयलीं हांडे नासले गॅसाचो हांडो आसलो की सांगा. आमच्या आबाचे आनी पंजांचे परत दांत म्हातारे जाल्यार बरे पानपोड खावन न्ही बरें कसर साबून आनी इल्लो चुनो घालून ताका. हांवें परत म्हणजे आयुर्वेदीक डॉक्टर हाडे विचारल्याक जेवल्या उपरांत तिके आमली येता म्हणटात न्ही सावार बाबसात ती म्हणाली फादर ल्हानशी एक साला म्हणाली कितें तो पळय कंसो सुनो आहा पळय तो इल्लो उंदूत कांत बरसून इल्लें पियेया गॅस येना आनी पूस येना म्हणून. पोशण दिना तसल्या खानाक तुमी दुडू कित्याक करसितात. न्ही गे आज चड दुडू तुमी जोडलो जोडू खंयच्याक चड करचितात. तुमी 2 संगतीक तुमी चड करचितात. कितें सांगा खाण आनी नेसन.
खान आनी नासता तुमकां शांती दिता गे, समाधान दिता गे, तुमकां मोव दिता गे, संतोष दिता गे, उल्हास दिता गे, तुमकां दादोशी करता गे. पोषण दिना त्या खाना खातीर तुमी कित्याक दुडू करशितात? तुमकां दादोशी करिना आनी त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक कंडे होगडयता? जावन आमी दादोशी जायना भाव भयण. नोमनेचे खान केल्यार आमी दादोशी जायना. कितले फावटी परत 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 नोमनेचे रांदून केल्यार आमी दादोशी जायना. आमची आशा वाडटा चडटा शिवाय. पूण ही आशा तुका आसा, हें खाण जेवण म्हाका नाका, म्हजी कितें दादोसकाय ह्या सोम्याच्या उतरांत, ह्या सोम्याच्या जेवणांत म्हूण तुका बगता जाल्यार कितें गावचें, कितें न्हेसचें, कितें पांगरचें म्हणलें लेका व्हरता हुस्को तुका म्हाका आमकां आसचो ना. जेजून सांगलां माथ्या वचो वांजेला वचो 6:25 मॅथ्यू 6:25. देखून हांव तुमकां हांव सांगता, तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें कितें खावचें जेवचें आनी तुमच्या कुडी कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेका व्हरता हुस्को तुमकां लेका नाका. व्हरता हुस्को नाका. लेका व्हरता हुस्को थोडे फावटी आमकां आसा. सकाळीं कितें खावचें, दनपारां कितें खावचें, सांजेर कितें करून खावचें. आसल्यान तितलो संतुश्ट जाय न्ही. ताणें आमकां कितें शिकयलां? आमचो वर्साचो ग्रास आज आमकां ना गे. आमकां आमचो वर्साचो दीस पडतो गे. आमच्या बाबाच्या मागण्याचो अर्थ म्हाका कळून लावूं टांझानिया आनी केनिया गेल्ल्या वेळार. टांझानिया केनिया रितीतून गेल्ल्या वेळार 1 म्हयनो थंय आसल्या वेळार तांच्या दुबळो लोक, आफ्रिकाचो लोक, तांचे काल हांगा कशे रिक्षा आसात ते मॅटाडोर आसात. मॅटाडोर पयले मॅटाडोर हे आसले हांगा. आतां पळय हें आयल्यान न्ही आमची कितें म्हणटात मारुती वॅन आयल्या. ताज्या पयलीं मॅटाडोर म्हणलें आसले. त्या मॅटाडोरा फाटल्यान तितल्यान हर एका मॅटाडोरा फाटल्यान हांव थंयच वाचतालो, गिव अस अवर डेली ब्रेड. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां. मात्र न्ही बाजारांत तेणें रस्त्यार चलोवन येतना आमी पळयतालो ती सादी बायल मनशां थंय बसल्यांत. काल एकूण जाणान गी रुखणगी दवर न्हू, इल्ली तरकारी दवर न्हू, इल्ली रांदय दवर न्हू, बसल्यांत. तेन्ना म्हाका म्हज्या मायेन सोवडास आयलो. आमी 8 जाणां भुरगीं सदां एक म्हातारे एक ल्हानशें कितें म्हणटात गुन्येक बांदून एक वजें घेवन येतली. इल्लीं पानां, इल्लीं पोपळां, आनी थंय गेल्ल्या वेळार थंय इल्ली नाल्ल गी आनी कितें आयिल्ल्या कडेन थंय बसयल्या कडेन कोणें कितें हाडल्यार तें काण घेवन इल्लें मार्जीन म्हणटात दवरून इकतली आनी तातूंत आमकां पसतली. त्या वरी आज ह्या खाणांत चड आमकां कितें म्हणटात संतोश भाव भयणीन. आनी कितें पळयलां? तुमकां दादोशी करिना आनी त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडयता? कित्याक होगडयतात? त्या वरी आमी त्या संवसारी खाणा वरी आमी परत्यान परत्यान आमच्या कुडींत नाना तराची पिडाक घेवन येता भाव भयण. आमकां समजना. मागीर एक ल्हानशी पिडाक घेवन तूं वच. काल बाबा रोशनान साक्ष दिली मू डॉक्टर रेडी आसात. आनी हांवें सांगलें तूं आयका न्ही आनी एकल्या डॉक्टर हांव विचारून येता, तांचे पुराय मिटींग जाता, तुवें सांग सायबाक खात्री जाका, नाजाल्यार आमकां जायना मेळनात म्हणून. आनी मागीर हांवें व्हडल्या डॉक्टरांत हांव आयकल्लें एक संगत तुमकां हांव दिता. केदाळ हांवें कोणाय म्हाका फोन करून इसल्यान सांगलें डॉक्टराचें आयकून सीदा ओके म्हणा नाका, आनी एका डॉक्टराची सलाह घे. आमचो बसलो हांगा भाव रिची, नाजाल्यार ताकाय कातरते हांगा. ताका सांगल्या उपरांत तो आनी एका डॉक्टराची गेल्या उपरांत कोणें सांगलें तुका हें आसा तें आसा म्हणून. ताणें काल ताका रेस्ट दिलें आनी कळलें कितें उण्या मालाच्यो थोड्यो गुळयो दिल्यो आनी हो बरो जालो. आतां हांवें थोडें हें पळयल्यात युट्यूबार ते शॉर्ट्स. खाली तुजे दोळे पळोवन आनी तुजी जीब पळोवन धाकटे तुजी पिडा सोदून काडटात. पयलींचे धाकटे तशें सोदून काडटाले. तुजी जीब भायर घाल म्हणटाले. जीब भायर तुजें आग्रू आसा जाल्यार आनी तुका कळली पिडा आमी तांकां कळटली. तुजे दोळे पळोवन तुज्या दोळ्यांत रगत ना, दोळे दोळे जाल्यात, इल्ले हळडुवे जाल्यात, तांकां पिडा कितें म्हूण कळटली. आतांचे डॉक्टर तयार आसात भाव म्हयने तुका कातरूंक. कित्याक म्हळ्यार तांकां लाखां लाखांनी थंय जायचे पयशे. तांकां आस्पत्रेच्या मॅनेजमेंटान तांकां हें दिलां इतलें कशें पळय आमच्या राजकीयचे फुडारी पळय डिपार्टमेंटाच्यांक म्हयन्या भितर इतले तुमी कितें करीचे टार्गेट ते टार्गेट कितें म्हूण तुमी बाबा रिक्सा नाका सर. तांच्या ऑफिसांत तांकां टार्गेट आसता. ह्या म्हयन्या भितर इतलें टार्गेट आनी तुका बरें टार्गेट करतात ते. पोटवण पडा नाकात. जेजू सशी येया, तुमचे पयशे उरया, तुमची भलायकी उरया, तुमचे समाधानी उरया. आनी कितें म्हणटा देवाचे उतार?
सत्रायन म्हजे ऐका सत्रायेन ऐका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें. बरें खाण तुमकां मेळटलें. तुमकां गूण करचें, तुमकां बरें करचें, तुमकां दादोश करचें, संतोश करचें, उल्हास भरीत करचें खाण तुमकां मेळटलें. आनी पाकवान्नां खावन तुमी दादोशी जातले. पक्वान्न म्हळ्यार कितें? पक्वान्न म्हळ्यार कितें? बऱ्यांतलीं बरीं खाणां. ह्या पवित्र पुस्तकांत कितें आसात? पक्वान्न आसात. रुचीची खाणां आसात. संतोश करचीं खाणां, मोग दिवची खाणां, आनी कितें उल्हास करचीं खाणां, भलायकी दिवची खाणां, पक्वान्न आसात तातूंत. बोगसाणें दिवची खाणां, थाकलो दिवची खाणां, धैर्य दिवची खाणां, तुका बळ दिवची खाणां. हें पक्वान्न बाबा. तुमी केल्लें खाण तुमकां बळ दिता गे. तुमकां करता बोज्जू करता आनी गोज्जू करता. बोज्जू म्हळ्यार समजता मग? व्हडले दुदी काणयोन, व्हडले पणस. पयलीं आमचे मुडे पणस आशिल्ले. मुडे पणस एकला उखलूंक जायनातलो. आनी तांदळाचे मुडे आसताले गोता मग. आतां कोणाच्या घरांत तांदळाचे मुडे ना, तांकां आसात. तुमी आसतात. आतां मुडे पळयचे जाल्यार खंय कोणाच्या घरा वचाचे, माळे पळयचे म्हण ना. आमच्या मुखार हे खाणा वरवीं. पूण हातूंत आसात पक्वान्न आनी कितें? कान दिवन ऐका, कान दिवन, चीत दिवन ऐका आनी म्हजेशी येया. देखून भाव भयणी तुमकां भलायकी जाय ताजे सरशी येया. कित्याक तुमी बेस्टेन्स त्या आस्पत्रेन वळवळटात? कित्याक तुमी बेस्टेन्स त्या डाक्टराच्या हातांत पडटात? कित्याक तुमी बेस्टेन्स भेंकान घेवन भिरांतकान घेवन तांच्या हातांत पडोवन आनी की तुमची कितें जिणे होगडायतात? उडले भावान सांगलें न्ही, 5 दिसांची तुमी हें करा, वस्ती रितीर करा. कितले तुमी गुण जातात पळय, कितले तुमी हाळू जातात पळया, कितले तुमी उरयतात पळया. हे 5 दिसांचो कर्स तुमचे कडेन दिवंक ना, नाका. कोणी सारी ना, येया धर्मार्थ या. कितें बरयलां? कितें बरयलां? कान दिवन ऐका, ऐका आनी म्हजेशी येया. मुजेशी या, ताजेशी या. ऐका आनी तुमी जी येतल्यात. जी येतल्यात भाव भयणीन. आज खरें सांगता, हांव जी येता जाल्यार ताचे सशें आयिल्ल्या वरी, ताचे समें राविल्ल्या वरी, ताका हांवें वळख काडल्या वरी, ताका सत मानलेल्या वरी, ताका हांवें स्विकार केल्ल्या वरी, तो एकलोच म्हणून, ताचे भायर दुसरो कोणूच ना म्हणून हें म्हाका खात्री जाल्ल्या वरवीं. धैर्यान सांगता हांव. ताचे समें आसता म्हाका संवसार दिसना. बेनाकात संवसारांतल्या राष्ट्रांय दिसना, देश दिसनात, आनी काय म्हणटा राज्य जिल्ले खंयचे म्हाका दिसना. ते खंयच्याकी मोल ना भाव भयणीन. आमी खंयचे नागरीक. फिलिप घरां पयल्या पत्रां वचत 3:20 ऐका. फिलिपियन चॅप्टर 3:20. ताचे समें आसतना, ताच्या एकवटान जेतना तुका हो संवसार कांयच न्ही, कितेंच न्ही म्हणून कळटा. ऐका, आमी जाल्यार सर्गीचे नागरीक. थंय तावन येवचो आसा त्या सडवंदरा सोम्या दिसू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आमी सर्गीचे नागरीक. आमची दिश्ट सरकार, पूण संवसारी मनशाची दिश्ट मार्गार. देखून तूं अंतू आसा जिवीत बांबयनी. बरोन अमतो जमापन आसा. आमी सगळे आनीक परत्यान आमकां आनीक अवकाश मेळ्ळ्यार परतून इतलीं वर्सां जियोंक जाल्यार आंतले खाली जायना. भियेनाकात. तितलें आसा दास्तान करना आसा दवरलां. आनी कितें मास मुखार? हांवें दाविदाक बसयल्ल्या आशिर्वादा प्रमाणे हांव तुमचे कडेन एक सासनीक करार करतलो. दाविदाक कितें बसयलां पळय त्या प्रमाणे सासनीक करार, सासनीक जिवीत, सासनीक संतोष, सासनीक भलायकी, सासनीक देर, सासनीक जन्मय. तुमची संवसारी जन्मय क्षणीक, तात्कालीक. मागीर ताका मोल आसा सांगा? अपडेट जाता मागीर सगळें कितें जाता. तुमच्या मोबायलान पळय हर एका म्हयन्यांत येना तुमकां मेसेज अपडेट जायचे म्हणून. कंप्युटर तुमचे अपडेट जायचे, तुमचे जानवय अपडेट जायचे, तुमचे ॲप्स अपडेट जायचे, तुमचे पळय संवसाराचे पळय अपडेट जायचे. पूण तूं अप टू डेट आसा पुराय. सगळें आसा. साबार जाणांक कळीत ना. हांव केदार सांगता, तुमचे पुराय स्टोरेज तुमच्या कंप्युटरांत आसा न्ही. म्हजी खंयची स्टोरेज कंप्युटरान ना. म्हजी सगळी स्टोरेज हांगा आसा. तुमची जायती स्टोरेज कितें म्हणटात तुमच्या कंप्युटरांत तुमच्या मोबायलांत आसा न्ही. म्हजी सगळी हांगा आसा. सॉफ्टवॅरी हार्डवॅरी. सॉफ्टवॅर कोण? बाप सॉफ्टवॅर, पूत
मांडो हय बांगड्या सोनी हां तकलो जालें की देखून आज हें खाण खावच्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां आपोवन हें दिता देखून जावं पुरो लोक कित्याक जेजू फाटल्यान वतालो आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकोव्या मातेवाचो शुभ वर्तमान अवसर 14 आनी वळू वय 13 तावन 21 पर्यंत मॅथ्यू 14:13 to 21 वयर कितें म्हणलां जेजू 5,000 लोकांक जेवण दिता 5,000 लोक जेवणाक पण लास्ट तुमकां आयको मेळटलें 5,000 केवल दादले मात्र स्त्रियो आनी भुरग्यांक सोड न्हू आतां हें 5,000 लोकांक जेवण दिल्लो उद्देश कितें तुमकां आतां सारकें समजतलें 5,000 दादल्यांची न्हय आसतना स्त्रियांची आनी जायत्या भुरग्यांची बूक तान 2 माश्टल्यांनी आनी 5 हुंड्यांनी कशी बागयली हाजो अर्थ कितें तुका आनी म्हाका आमकां समजतलें ऐका ही खबर आयकतच जेजू थंयसो भायर सरलो आनी एक दोणीर बसून एक वरे विंगड सुवातेक गेलो पूण ती खबर मेळटच लोक शहरांत आवन पांय वटेनी हारी हारीनी ताची पाठदन गेलो निजायकी लोक ताच्या फाटल्यान कित्याक वतालो निजायकी लोक जेजू फाटल्यान कित्याक वतालो जुवांच्या वांजेलांत अवसर 20 आनी 6 तुमी खुणां देखलीं देखून आनी पोटभर तुमी खेळलें देखून तुमी म्हाका सोदता म्हणटा जेजू ऐका जॉन चॅप्टर 6:26 जेजून जाप दिली जेजू जाप दिली सदांच हांव तुमकां सांगता म्हाका तुमी सोदतात तुमी कोणा देखलीं देखून न्हय बगार दादोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे खेळले खुणां देखलीं देखून न्ही तांणी केली आसर तांची शिकोवन आयकून न्ही बगार दादोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे खेळले देखून ददोशी उंडे केल्यात तांणी ददोशी मासली केल्यात तांणी पूण मुखार जेजू सांगता ना जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्हय आतां हें आतां अजाप केलें म्हणून साबार जावन चिंत पुरो आज ही अजाप मुखार जावन दीस अशें येतात तो खुणां करता तो अजापां करता तो अद्भुतां करता विजमितां करता मात न्ही तांच्यो कुडीच्यो गरजो घेवन साबार जाणांचे सश्य येतात पण हांगा जेजू सत्राय दिता कान कितें नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्ही बगार वावुरा तुमी सासणीक जिणेक बाळटा तसल्या खाणा खातीर सासणीक जिवीत दिता खंयचें तें खाण सोम्या तुझे उतार जिवी देता जिवेता वाट मोजे उजवाडायता धैर्य देता बळ दिता सदां बाळता जिवेत मोजे सफळ करता ताजे उतार आयकून कोण तो सत मानता तो सासणीक जिवीत जोडटा ताजे उतार आयकून ते सत मानून आनी जेजूक वळखल्या वरी ताका धाडलेल्या बापाक वळखल्या वरी तुका आनी म्हाका आमकां सासणीक जिवीत लाभता ताज्या उतरा विने तुका आनी म्हाका आमकां सासणाचें जिवीत ना ह्या खाना विने तुका आनी म्हाका आमकां सासणाचें जिवीत ना देखून माथेवाच्या वांजेलांत 6:4 जेजून कितें म्हळें त्या सैतानाक मॅथ्यू 4:4 जेजून ताका जाप दिवन म्हळें जेजून ताका जाप दिली आनी म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्हय बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरांची येता कशींची येता देखून आमी म्हणचे उता देता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी उता जावन आसा दैवीक सकत उतार करता जिवीत उजीत उता देता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी उता जावन आसा दैवीक सकत उतार करता जिवीत उजीत उता देवाचें उतार बापाचें उतार सर्गेचें उतार ससनाचें उतार देवाचें उतार बापाचें उतार सर्गेचें देखून जेजुआंच्या वांजेलांत हांव 60 आनी 60 आनी 8 शिकोवन नाका म्हणलें सकट फाटल्या पांयानंत फाटी वेताना जेजू आपल्या शिसांक कितें म्हणटा आयका जॉन 6:66 to 68 हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले साबार जाण ताजो सांगात साडून पाटी परतले तवळ 12 जाणांक जेजून म्हळें तुमी वचूंक सोदतात सिमोन पेद्रून जाप दिली सोम्या आमी कोणासरशी वचूं तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची ताजे उतरांत आसा सासणाचें जिवीत
या आत्मी कानात असा तुझे ससनाचे जिवीत भाव बहिणीनो, तुझ्या कुडीच्या कानात असा केवळ संसारी जिवीत. देखून आता विसरून तुझी तुका संसारी जिवीत जाय की ससनाचे जिवीत जाय. संसारी जिवीत जाय जाल्यार खा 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 कितल्यान जाय खा आनी मागीर माती जावन मोर. ससनाचें जिवीत जाय जाल्यार ये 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 जेजूसरशी ये, ताण घेवन बूक घेवन ये आनी ससनाक जिये. सो मी कोणासरशी आमी वचूं. तुझे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताची. देवाचे उतर तुका ससनाचें जिवीत जोड दिता. आज देवाचे उतर तुका आनी म्हाका आमकां प्राप्त जावंक नातलें जाल्यार ससनाच्या जिविता विशयान आमकां कांय तरी समजणी आसती गी. सांगा आसती गी. आमी जानवरां बरी, ह्या गोरवां बरी, ह्या संवसार लोकां बरी वय मू जिवन आसता आसलें वय की न्ही. आज तुजो म्हजो आमचो बाबट कितें, बरोवसो कितें, पातयेन कितें, विश्वास कितें. जियेतल्या जियेतल्या आमी सासनाच्या जियेतल्या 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 आमी सासनाक थंय जियेत. तो जियेता देखून आमी जुआंव संवंजेला वचो 14:19. जॉन 14:19. जॉन 14:19. आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना, संवसार म्हाका पळोवचो ना, पूण तुमी म्हाका तुम्ही म्हाका पळयतल्यात. पळयतल्यात. हांव जियेता हांव देखून जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. तुम्ही जियेतल्यात. देखीन तो केदार जियेता ताजे उतर तुवें सत मानलेल्या वेळार. आमी वाचता न्ही उगडापणच्या ग्रंथांत वचप 3:20. ताजो ताळो आयकोन म्हणटा, तो ताळो आयकोन कोण दार उक्तें करता ताजे थंय हांव भितर सरतलो म्हणटा. ताजो ताळो आयकोनचें म्हळ्यार ताजें उतार आयकोनचें, उतार सत मानचें, तें स्विकार करचें आनी त्या वरवीं ताका तुजें तें म्हजें तें आमचें तें भितर येवंक आमी आमच्या काळजाचें दार उक्तें करचें. उगडापण वचप 3:20. पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. खंयच्या दारार? काळजा दारार बडोवन तो उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकोन, ताळो आयकोन म्हणजे ताजे उतार आयकोन. कोण ताजे उतार आयकोन दार उक्तें ताच्या करता, काळजाचें दार सोम्याक उक्तें करता. जाकेवा बरी ताच्या घरांत हांव भितर ताच्या सरतलों. घरांत हांव भितर सरतलो. जाकेवाच्या घरा गेल्ल्या बरी, जाकेवाच्या जिवितांत भितर सरलेल्या बरी ताचे सवें जेवतलो, जेवतलो. तोय म्हजे सवें जेवतलो. पळया न्ही सदां काळ सोम्याच सोय ताच्या जेवणांत आमी भागीदार जातल्या. हांव कसदिये न्ही ताका एक पटी तुमचे थंय येवंक रावंक बिडार करून तुमचें जिवीत कितलें सफळ जाता पळया. देखून आतां पाटये लोक ताका सोदून वेतलो. अशें तो दोणी वयलो सकला देंवतना थंय एकठांय जाल्लो व्हड लोकांचो व्हड मोदेक लोकां जमो खंय, व्हड लोकां जमो जेजू फाटल्यान येतलो. व्हड लोकांचो मोदेक आतां आयकला मू आयिल्लो उडोल तुमी आयकले मू ते गेल्यात तांचे सांगता तुमी वचोंक सोदतात गे म्हणटाना वय मू. पळय न्ही जेजूच्या जिवितांत हजारांनी लोक वय मू. पूण ताका कुर्सार मारतना कितले जाण आसले, ताका धरून व्हरतना कितले जाण आसले. 3.5 वर्सां ताणें देवाच्या उतर परगट केला वय मू. हळ्ळ्यांनी तो गेला, सामार्याच्या शहरांनी तो गेला, सर देवांक ताणें देवाच्या उतर दिला वय मू. पूण ताका धरून व्हरतना खंय आसलो लोक, ताका कुर्सायतना खंय आसलो लोक, ताका निके पिताना खंय आसलो लोक. साबार लोक तेन्ना तुमचे म्हाका केदाळे येता जेजूक वळखकाल न्ही, जेजूक सांडून वसानात भाव भयणी. खरेंच तूं जेजूक वळखले जाल्यार त्या मागदलेच्या मरये बरी तूं ताका सोदून येताय मात न्ही. तूं ताच्या सांगता रावोंक कशी व्हरताय, ताच्या पांयां बसोंक कशी व्हरताय, ताका आयकोंक कशी व्हरताय. मात्र न्ही तो तुजे तोंड गेला तुका बघता जाल्यार तूं हेरांक विचारताय कोण तुका वेला सोम्या खंयसर तुका दवरला, तुजे विणे जियोंक नाका सोदून तुका आयला म्हज्या जेजूक. कोणे वेला म्हज्या रायाक, कोणे वेला म्हज्या जेजूक, कोणे वेला म्हज्या राया, कोणे वेला. आज ताजे कोटांत आसा गी, ताज्या मोगांत आसा गी, तो तुजे समय आसा गी. हें केदाळ साध्य आतां ऐका. लोकांचो मोदेक तस ताचें काळीज कळवळ्ळें आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. आतांय तो कळवळटा भाव भयणीनो. ह्या संवसारांत लोक ताका वळखनासतना ताजे थंय पयस गेला तर कश्टांत आसा जाल्यार तो वळवळटा, कळवळटा. म्हाका जाय दया न्ही बलिदाना. हांव आयला मॅथ्यू चॅप्टर 9:13 ऐका. माते वचो शुभ वर्तमान वचोर 9:13.
वसा वसा. आणि ह्या उतराचो अर्थ कितें म्हण ह्या उतरांचो शिका. अर्थ कितें म्हण सांग शिका. म्हाका जाय दया म्हाका जाय दया नाही नाही बलिदान बलिदान हवायला पातक्यांक हांव आपोवन आयला पातक्यां खातीर भाग्यवंतांक नाही. देखून ताणें म्हळें कश्ट जातलो न्ही तो आयला पातक्यां खातीर. देखून आज तुज्या म्हणजे आमच्या पातकावरी आज आमी करगत आसां, कंतींत आसां, बेजारांत आसां, पिड्यांत आसां आनी वायटांत आसां, काळोखांत आसां, सैतांच्या घासांत पासांत आमी शिरकोन आसां. देखून सुटका जाय ह्या जेजूसाची. ताजे सशें आयल्या हर एक तुमचे कश्ट तुमची कंत बेजार खंडीच पयस वेतात पूण तुमी ताका वेळ दी जाय. ताच्या सांगात रावूंक कुशी बरी जाय एका घडी एक न्ही. वडलो सांपावला म्हणल्यार बरी जियेल्यार सोम्या खातीर मेल्यार हांव जियेता या मरता हांव सोम्या सोत्सू म्हणल्यार बरी. तें समर्पण जायचें तुजें म्हजें आमचें. आनी त्या वेळा खंडीत जावन तुजे कश्ट तो हातीक घेता, तुजें कितें पिडा आसा तो आपणाचेर घेता, तुजीं पातकां आसा तो आपणाचेर घेवन तुका सुटका दी कुशी व्हरता. देखून ताजें काळीज कळवळ्ळें आणि तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. पळयान गे आतां ते दळच्या लोकां पळोवन ताजें काळीज कळवळ्ळें. तुका आनी म्हाका आमकां पळयतना कळवळना गे. तो गेला मेला जाला गे हय मग. सोमी जेजू तोस काल आज सदां काळ तोस आता आनी सदां. सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ तोस आता आनी. तर तुजे कश्ट घेवन तुजी कंत बेजारां घेवन ताजे सशी येतना ताजें काळीज कळवळनाय. बेश्टाय म्हणलें की ताणें जो संजेला वचो 14 आनी वळी 1 तुमी कळवळचे न्हय, तुमी भियेवचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेर विश्वास दवरा. कित्याक सांगलें ऐका. तुम्ही कळवळचे नाही. कित्याक सांगलें तुमी कळवळचे न्हय म्हणून. मुखार देवाचेर विश्वास दवरा. देवाचेर विश्वास दवरा. म्हजेरय विश्वास दवरा. पळया न्ही कोणाक देवाचेर विश्वास आसा जेजूचो विश्वास आसा ती खंडीत कळवळनात भियेनात. देखून हांवें तें कंतार केलें विश्वास दवर देवाचे विश्वास दवर जेजूचे विश्वास दवर आत्म्याचे विश्वास तूं दांडीन. कळवळचे न्हय, कंत काडचे न्हय, भियेवचे न्हय, केन्नाय तुवें कळवळचे न्हय, कंत काडचे न्हय, भियेवचे न्हय, केन्नाय तुवें जेजूच्या सांगाता जेजूच्या उजवाडां संतोशान जिये धैर्यान जिये. देखून हें तुका आसतना हें तुजें तें म्हणजे तेमचें दिसवणेचें हो भावार्थ हो भरोसो पातयेनी हो संतोश उल्हास हें धैर्य हें बोळ ही जन्म ही गिन्यानी समजोनी हें जिवीत आमचें थंय तें दिसवणेच. आतां मुखार ऐका. तो कळवळ्ळो. सांज जावन येतना ताजे शिस्ताचे सशी येवन म्हणाले ही एक एकसुरी सुवात आणि वेळी उतरलो. पळय आज शिसांक कंत संवसारीक गरजांची इतलो लोक आयला आतां आमच्या माथ्यार पडटा. आमकां खावंक दिजे, आमकां पिवंक दिजे, आमकां रावंक दिजे, आमच्यो संवसारीक गरजो कुडीच्यो गरजो आमी तिरसी जाय. हांव हो गेल्ल्या कडेच्या फाटल्यान हिंड येता. हाका कितें पडलां हाजें काम खाली बॉब मारचें शिकोवन दिवचें न्ही. सभाजान तशें चिंतात करना. हांकां खाली उबें रावन शिकोवन दिवंक मात्र उरलें पर हांगा आमी तयार करचें न्ही. उजो पेटयचे, पेस्ट तयार करचे, चटणी वाटीचे आनी काले फाल्ल्या करीचे. पूण हें सक्कट करूंक तो बळ दिता. हें ताज्या मोगांत आमी आसां तर खंयच्या सेवेंत आमी आसां जाल्यार हर एक सेवा करूंक कोण आमकां बळ दिता, कोण आमकां कृपा दिता. केवळ हांगा उतार दितल्यांक मात्र न्ही भाव भयणीन. आ सेवेंत असले हर एकल्यानी तुमी हें जाणा जायचे म्हाका बळ दितल्या सवय हांव ही सेवा करूंक शकता, म्हाका बळ दितल्या सवय हांव विनवणी करूंक शकता, म्हाका बळ दितल्या सवय हांव वाचूंक शकता, म्हाका बळ दितल्या सवय हांव गायन करूंक शकता, म्हाका बळ दितल्या सवय हांव कितें वजंत्र खेळूंक शकता. खाली बळ शिकोवन दितल्यांक मात गे सांगा. दुसऱ्या कामाक बळ नाका गे, कृपा नाका गे, ताजो आदार नाका गे, ताजी बेसांव नाका गे सांगा. देखून हर एक काम सुरू करतना हे जेजू म्हजें सांगाता, राव जेजू म्हजें सांगाता, तुमच म्हाका हाताक म्हज्या बळ दे, पांयांक म्हज्या सांबाळून व्हर म्हणून आसा न्ही. हातांक म्हज्या बळ दे, म्हज्या कामांक म्हज्या फळ दे, हातांक म्हज्या बळ दे, कामांक म्हज्या फळ, पांयांक म्हज्या सांबाळ व्हर,
मोजी सुफोळकर पायांग मोजा सांभाळवर जिनी मोजी सुफोळकर पायांग मोजा सांभाळवर जिनी मोजी मोजे ते तो तुझे ते असलं सगळं साध्य बा म्हणे असाध्य म्हणलं कितेंच ना तो तुझे ते आसा जाल्यार आमी बिलकुल चिंता करची आं भिवची गरजच ना देखून शिसांक कितें म्हणटात कळवळे शिसांक कितें म्हणटा भिरांत कितें म्हणाले ते ही एक सुरी सुवात एक सुरी सुवात आणि वेळी उतरलो हांगा आंगडी ना हॉटेली ना कांय ना आं लोकांक दांड सोड हळ्यांनी वचून जेवंक काय पयसील्या गांवांत सरण पडल्यात ते मैदानार रानांत कांय ना खावंक जेवंक पिवंक देखून खाळोक जावच्या पयलीं लोकांक वसूंक धाड वसूंक सोड म्हणटाना पूण जेसून तांकां साप दिली जेजून तांकां सांगलें तांणी वेची गरज ना म्हजे अशें आयिल्ल्यांक पळया न्ही जेजूची एक चिंता पळय शिसांक तांच्यो गरज तितूंक तितली सकत ना तांचे कडेन कांय ना पूण जेजूक आसात म्हणल्यार आसाय संवसार रचलो कोणें सगळें रचलां कोणें रचले हर एका रचने ताजे तावन म्हणटा वय मो देवाचे उतार पूण जेजू कितें म्हणटा तांकां तांणी वेची गरज ना वेची गरज ना कोणाय सरशी वेची गरज ना तुमीच तांकां कांयपुणी खावंक दिया देखून पळया न्ही म्हाका सत मानतात वय तर म्हजो पाटलाव केला वय तर म्हजेर तुमी हें बाबाट बरोवपाचो विश्वास दवरला वय तर तुमीच तांकां खाण दिया ते ताचे लागीं म्हणाले देखून आज भाव भयणी हांगा मात्र म्हण न्ही हर एक तो पळयता खंयसर जेजूक परगट जाता या सुवार्ता परगट जाता त्या सर जाग्यांनी हे आत्मी काना सांगाता कुडीचें कान मेळटा की ना खंडीत मेळटा हांगा मात्र न्ही हर एक कडेन कित्याक हें खाण मेळटाना हें जिवीत मेळटाना कुडीच्या काना खातीर आतां आमचे फूड भांडार आसा वय म्हण हांगा वय मू हांव रेपटी अनावन्स करना जाल्यार हर एका शुक्रार शेनवारा ह्या खातीर ह्या कुटुंबाच्या जेवणा खातीर कुडीच्या खाना खातीर एकलो कितें तरी दिवनूच आसा थंय आसा त्या विशयांत आमी कंद काडची गरजच ना कोण ना कोण वय ती गरज कितें आमी सकयल सांगाता म्हण जेवता म्हज्या उदारपणान ह्या कुडीच्या खाना खातीर फूड फंडा की हांव उदार म्हण दाखयता ते दाखोवन आसात देखून हांगा जेजू म्हणटा तुमीच तांकां खावंक दिया ते ताचे लागीं म्हणाले आमचे लागीं हांगा कांयच ना आसात म्हळ्यार फकत 5 सुंडे आनी 2 मासल्यो पळया न्ही तेच आमकां दिवंक नाकात थोडे आमचे कडेन इल्लेशे आसा ते आमकां दिवंक नाका मूठ सोडूंक नाका म्हाका आतां उडास आसा सुमार वर्सां पयलें म्हातारो पाद्रे 2 दांत आसले थंय काजाराचे शर्मान दिताना तुमची मूठ म्हळ्यार ताका समान म्हळ्यार गत देंवले मूठ सोडी नाकात म्हणालो काजाराचो शर्मान दिताना तुमची मूठ म्हणून ताका येना 2 दांत आसात ते मागीर उलयतना मूठ सोडी नाकात म्हणून आसा वाजान मूठ सोडूंक नाका समजता गांठ बांदल्यात पयलें पळय हें पॉकेटांनी आसता पर्स आसतले हांगा खंय एका इड्याक अशें तातूंत कोवण दवरून मागीर गांठ घालतले वय मू आनी ती गांठ हांगा घुमक घालतली काल बरें सांगलां गोंडे म्हणून आतां गोंडे दिसल्यार कातरून व्हरूंक आत कितें जालां म्हळ्यार भाव भयणी इतलें आसा की पूण आमकां दिवंक नाका आसता तोंडान दिता तो देवाक चड मोगा असं म्हणटा देवाचें उतर म्हज्या ल्हाना भावांक कितें तुमी केलें म्हाका तुमी ज्या मापान तुमी दितात त्या मापान तुमी घेतो ह्या फुडें सुराती जायनाकात सुवार्थी जाया खंयच्याय ती कोणाक कितें दितना आतां कांपण दिनाकात दोळे धांपूनच दिया कितें दिलां म्हूण कळनातल्या रे वण्णी हांगा म्हणटा तो 2 मास्टर आनी 5 उंडे आसता जेजू म्हणालो म्हाका दी हांगा हाडा म्हणालो म्हज्या हातान घाला म्हजेर बाबर दवरा म्हजे भरोसो दवरा म्हजे पातयेनी दवरा म्हणून ताणें कितें म्हळें जेजू तांकां म्हणालो म्हाका हाडा म्हाका हांगा हाण दिया म्हाका हाण दिया आनी लोकांक तणार बसून इल्लो वेळ आसा म्हाका हाण दिया तुमची इल्ली कितें भलायकी आसा म्हाका हाण दिया एक ल्हानशें देणें आसा म्हाका हाण दिया कशें तो मल्टिप्लाय करता की नागी पळया तुमची जन्मय वाडयता सडयता नागी पळया तुमकां इल्ली उर्बा आसा म्हाका हाण दिया म्हजे सेवेक दीस वेता ती उर्बा सडटा की नागी पळया आज आमकां आसतली इल्लीशी न्ही म्हाका ताजे बरी उलोवंक जायना म्हाका ताजे बरी गायन करूंक जायना म्हाका ताजे बरी वाचूंक जायना म्हाका ताजे बरी सेवा करूंक जायना म्हाका ताजे बरी विनवणी करूंक जायना कितें इल्लेशें आसा म्हाका हाण दिया म्हणटा आनी दिल्यार कितें जाता पळया
आणि लोकांक तणार बसूंक ताणें ताकीद दिली. उपरांत ताणें ते 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हातीन घेतल्यो. सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिली. हें गरजेचें आसल्याक अर्गां दिया. सर्गाक दिश्ट लावन दिलां कोणें? ते तुजें गिताचें कितें इल्लें आसता तुजें गिताचें. हरये पोटी सर्गाक दिश्ट लायली खंय. बापाक ताणें म्हळें सर्गा संवसारच्या धनी हांव तुका अर्गां दिता म्हणलो. ल्हानांक तुवें उगडापें केल्ल्या खातीर, बुदवंतां जाणट्यां लिपोवन दवरलेल्या खातीर सर्गाक दिश्ट लायली आनी अर्गां दिली. अर्गां दिली. आनी उंडे म्हूण शिसांक दिले. शिसांनी लोकांक वांटले. सगळे दिवना, सगळे दिलेले पॉकेटीन घालता दिल्ले म्हणटा आनी कितें केलें मोडलें म्हणटा वय मू वय की न्ही. हाजो अर्थ तुमकां हाच्या पयलें म्हज्या शिकोवण्यां सांगलां. हे काल एक सुचन मात मुखार कितें जावंक आसा, कसो ताका आसताना मोडूंक आसा, कसो 5,000 लोकांक ताणें वांटलो त्या प्रमाणे ताकाच सगळ्या संवसाराच्या सर लोकांक वांटूंक आसा. शिसांक दिलें आनी म्हळें कितें म्हळें? शिसांनी लोकांक वांटले. वांटले. सोमेस्त जीवन दादोशी जाले. सोमेस्त दादोशी जाले. त्या उंड्या वरवीं त्या माशल्या वरवीं 2 माशल्या वरवीं सोमेस्त दादोशी जाले तर ह्या जेवणा वरवीं कितले दादोशी जायनात? तुमी दादोशी जाल्यात की ना? हर एक पिढी आमी देवाचें उतर आयकता दादोशी जाता की ना? दादोशी जाले मात्र न्ही, खावन दादोशी जावन उरलेल्या कुटक्यांनी 12 दालीं भरून काडली. आळे पळयान गी संकेतीक आनीक दादोशी जावन खावन उरलां देखून हें उतार दिवन हें आखेर जायना भाव भयण. हें उतार आमी कितले पटी आयकल्यार तें आखेर जायना, कितले पटी केल्यार तें उणें जायना. उणें आमकां आनी कितें जाय आनी कितें चडत वेता वाडत वेता. 12 दालीं भरलीं गे 12 दालीं कोलोसो संकेत. उपरांत हेंच उतार मोडीचे ते उतार कोण वडल सांगला बाबा रोशनान हांगा स्तुती गायन करतना वर्ड बिकेम फ्लॅश वय मग. आनी जेजून कितें म्हळें? म्हजें मांस तुमी खाया म्हळें. जोस म्हणजे अवसोरसो 50 तावन 50 ऐका. म्हजें मांस खेल्ल्या करीत म्हणटा देवाचें उतर ऐका. हांवूच तो सर्गींत हांव देवून आयलो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मांस. आनी जेजू कितें जावं आसा? मांस म्हळ्यार कितें? शब्द वर्ड बिकेम फ्लॅश वय मू. जेजूचें मांस कितें? देवाचें उतार. देवाचें उतार जावन आसा जेजूचें मांस. देखून तो त्याच वर्स 32 आसा. सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो तो उंडो तुमकां मैजेन दिवंक ना, बापान तो दिला म्हणटात. जॉन 6:32. जेजून ताका जाप दिली. सतत हांव तुमकां सांगता सर्गींचो उंडो मैजेन तुमकां दिवंक ना. पगार खरो सर्गींचो उंडो म्हजो बाप तुमकां दिता. आनी कोण तो 35 कितें म्हणटा? हो सर्गीचो उंडो कोण? जेजून तांकां सांगलें हांवूच तो जिविताचो उंडो. तसो तो सर्गीचो उंडो. तूं म्हजो सर्गेचो उंडो, तूं म्हज्या काळजाचो गंडो. हर्शिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नावाडटा हांव. हर्शिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नाव. उपरांत हेच्या शुभ वर्तमानांत नेमान कितें म्हणटा देवाचें उतार? स्त्रियो आनी भुरगीं सोडल्यार जेवले दादले मनीस 5,000 जातीत. आतां हत कितें? दादले मनीस जेवले हांगा हे देवाचें उतार दादल्या मनशांनी स्विकार केल्यार आपशंत स्त्रियांक आनी भुरग्यांक देवाचें उतार दितना ती स्विकार करतात. तिंका बरोबर रेंज जेवतात. पूण मी खाण खावंक फाटींग कोण सांगा? आदले न्ही दादले. हांगा 5,000 दादले पयले खातात. स्त्रियांक आनी भुरग्यांक लेखाक धरून तांकां कितलेंय दिल्यार उणें पडना. तांकां केदाळ खावंक जाय जेवंक जाय म्हळ्यार फुडीचें काण न्ही. देवाचें उतार पळया न्ही. देखून 12 दाल्यांनी ते कुटक्यार शिसांक 12 शिसांक दिले. कित्याक? वसा सगळ्या संवसारार आनी कितें करा? सुवार्ता परगट करा. ओडोल तुमी आयकल्या मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना पूण देवा तावन भायर सरता त्या ताज्या 12 दाली म्हळ्यार 12 शिसांक दिल्लें तें वसा सगळ्या संवसारार आनी सुवार्ता परगट करा म्हणलें तें उतार भाव भयण. देखून त्या जेजूक तुवें स्विकार केला. बेतराच्या दुसऱ्या वचपांत सांत पावल म्हणटा न्ही रोमाकारां बरोवन अवस्वर 8:35 आनी 37. अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगांतान वेगळी खरेंच तें खाण तूं केलाय तर तूं क्रिस्ताच्या मोगांत आसाय ताज्या मोगार पडलाय.
आणि सांपावला बरी तू क्रिस्ताच्या मोगांत असाय तर वो संसार हे राजकीय आणि तुझो देश तुझे राज्य तुझे तालुका आणि खंयचेच कांयच संस्थो वडील आणि कोण कितेंच कांयच तुका मध्ये येवंक साधत नाही का? कोण तो म्हाका क्रिस्तच्या मोगात वेगळी करतलो. क्रिस्ताक हांवें धरला, क्रिस्ताक हांवें नेसला तर आपणायला तर कोण म्हाका ताचे तो वेंगर करूंक शकतलो? कष्ट वा अडचणी दगदणी कष्ट आयल्यार हांव ताचे तान विंगड जायना, दगदणी आयल्यार हांव ताचे तान विंगड जायना. कणा जेवणाचो वा नेसनाचो म्हाका खावंक ना जेवणातल्या रे वण्णी ताच्या सांगात हांव आसान जाल्यार म्हाका कांय भिरांत ना. आपाय वा तलवार खंयच्या आपायाक तलवारीक हांव भियेना. जाल्यारी या सर्वांती जाणे आमचो मोग केला. तो तुजो मोग करता देखून तूं ताजो मोग करता देखून सोमियो आनी एक आमी जाल्या सर्गींच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी हांव. एक आमी जाल्या सर्गींच्या खानांत आमी एकवटल्या. तरी कितें बसले या सर्वांती जाणे आमचो मोग केला. कोणे तुजो म्हजो आमचो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडते. ताचे वरी जैताची वाट जेजू म्हजे जैताची वाट ताचे ते संपूर्ण आमी जैत जोडला. कित्याक इतले हांव खंडीत जाणा. आतां ऐका जेजू तुजे सवे तूं ताजे सवे आसा जाल्यार खरेंच हांव जाणा. मरण जावं मरनाक हांव भियेना. जिवीत जावं जिवीत जावं आसो या वसो देवदूत जावं सैंबावरत्यो सक्त्यो वा पदव्यो जावं सक्त्यो या पदव्यो जावं आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं भूतकाला वर्तमान काला आनी काले भविष्यात काला जावं अंतराळ जावं पातळ जावं वादळ जावं वारें जावं कोणी जावं कितेंय कुडशी आहा तुमी कोणी जावं कितें जावं जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्यातय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगात आमकां वेगळी करूंक कोण तुका म्हाका आमकां वेगळें करूंक शकत जेजूतान कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातान. देखून संसार सोडा संस्थो सोडा धर्म जातकात सोडा भास आनी काले तुमची सैरीं दरी कुटां म्हळ्यार तें पयस दवरा जेजू एकवटांत रावा आनी तो जावं दी तुजो तूं जाता असो आनी ह्या संवसारांत आसतना ससणाचें जिवीत तो तुका बसयता. ह्या आत्मीक खाणांत जेजू जावं दी तुजें म्हणजे आमचें आत्मीक खाण. ह्या दादोसकायेंत आमी आसाव तर ह्या संवसाराच्या खंयच्याच वस्तूंची आशा जावं दी खाणाची आशा जावं दी आनी खंयच्याची आशा जावं दी आमकां आसचें ना. ही एकच आशा आमी दवरया. कितें ती आशा? एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सोवे सदांच रावची. हिस्स आशा दवरून सदांच जेजूच्या एकवटान जिवंक उजवाडान चलोवंक आनी ताजी खुशी पळोवंक ताजो आदार आनी आशिर्वाद करपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. स्वीकारतो मोगांते कांते अर्पण मोजे अर्पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्व जीवन मोजे स्वीकारतो मोगांते कांते अर्पण मोजे. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपद वेदा देव बापा मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निचेच्या दावाक सर्गीच्या मोगाळा बापा आमच्या आत्म्याचें खाण जावन जिविताचे उतार तुवें आमकां दिलाय. त्या उतरांत आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आनी तुजी कुशी पाळूंक त्या वरी संवसारांत आसतना तुजें सर्गीचें राज जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदारां सहस्नाच्या देवा सर्वकालीन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमकां देन वासूंक फावो. हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्या आसो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीं तुवें सगळें रचलाय.
पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवेतात मेरे ओंकार म्हणजे उदाहरण ताणें कोट घेतल्यान तो मन हेसालो आमचे खातीर सर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंत पंतान उगडा पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडलें आनी पळयत परत तुका झोडून घेतली देखून देवदूतान समज बघता सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता ओवी दरबाराचो सर्वेस्वतो सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओम सर्गी तुका जय जय सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय ओम सर्गी तुका जय जय ओम सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात म्यादाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दिती आमकां आमच्या समेंच क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरान सुसूंक वेचात आनी उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हणून तुमी समेज घेयात आनी आटलें पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान सस्ती कराराचे रगत पदकाचे बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत ते वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात भवट तसो गोट परगट Jesus जीवन झाला Jesus नव्या बापा जेवच्या मरण संताच्या पुन्हा जिवंतपणा समी भक्तीपण उडा आस करता जीवित सोंडी सडवूंची काल्स तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवं तुवें सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यान रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय खर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पुरा केप्रे तुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पत्र जेजू क्रिस्ता समी सोडवून रावळ खाल्ल्या बावट त्या आमचे बावट गट कर तेर कर त्या सेकवाटान आमी जी शंकर त्या उजवाडान आमी सला शंकर त्या सदैवेक प्रिती मोगांत सदांच समी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असं बरसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलोत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परत जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाची म्हाका सांगाती बगेन धर्मदूतान सर्व काळीन तुका मानवल्यान तर सगळ्यांक मागता बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमच्या चुकलेल्यांक तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले तूं सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सर ताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले तळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकाच्या आशांतले मारेकार कसे पिडे शेड्यांतले सर ताच्या काळोखांतले सर रितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशें लानवी काय तुमकां दे सर्गींच्या भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या बरोवशा नत्र्याक तेलांक आमकां तुजे उदार काकोल तें सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय तुमी ह्या जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्म तांबळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे परमेन तिकांनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजे दाराच वर्सले ताय ससण्याच्या ससनाक सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो तुमचेय सवय आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची कंकळूत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची कंकळूत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी समिया जेजू क्रिस्ता तुजे कुड्यान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्टेन कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याकेन वखात तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमी सर्वांचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे समिया
तुका तुजेका सुख मेळटले. क्रिस्तची कूड आणि रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांभाळू. शांती मोज सोवया सोये जेजू, शांतीच्या सवडेन म्हाका दवर जेजू. शांती मोजे सोवया सोये जेजू, शांतीच्या सवयेन म्हाका दवर जेजू. तुका मेळ्ळो काशेता, तुका पडलो गत्रेता, तुका मेळ्ळो काशेता, तुका पडलो वात्रेता. तुझ्या मोगांत हांव सदांच रावता, तुझ्या मोगांत हांव सदांच रावता. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियेवंक लायनाका, म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका पयस करनाका. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियेवंक लायनाका, म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका पयस करनाका. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियेवंक लायनाका, म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका पयस करनाका. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियेवंक लायनाका, म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका पयस करनाका. तिसराक मोज सोबे राव जेजू, आत्मचो आदर म्हाका चलय जेजू. तिसराक मोज सोबे राव जेजू, आत्मचो आदर म्हाका चलय जेजू. तुका धरकुला लेता, तुका वेगो कावडेता, तुका धरकुला लेता, तुका वेगो कावडेता. तुझ्या सेवेत हांव उर्बेत रावता, तुझ्या सेवेत हांव उर्बेत रावता. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियेवंक लायनाका, म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका पयस करनाका. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियेवंक लायनाका, म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका पयस करनाका. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियेवंक लायनाका, म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका पयस करनाका. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियेवंक लायनाका, म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका पयस करनाका. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियेवंक लायनाका, म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका पयस करनाका. प्रार्थुया. सर्गीच्या भोवमंगळा बापा, तुझ्या उतरा वरवीं आज तुवें आमकां आत्मीक पोशान दिवन दादोशी केलाय. संवसारा मेळनातले ती शांती, समाधान, संतोष, मोग, मैपास, उल्हास तुझ्या उतरां द्वारे तुवें आमकां जोड दिलाय. ह्या फुडें कितें संवसारा फाटी वचनासतना तुज्या एकवटांत रावंक, उजवाडान चलोवंक आनी तुजी खुशी पाळूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता ते आज तुजे पुता जेजूचे नवे. सर्वेस तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सर्वपद वेदा देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर, आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर, जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर, हांगा सेवा करतल्या सेवकांचेर, विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर, तशेंच हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्तचे म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची वडोवणी